गोयात वाडती चोरी आणि मर्डर केसी वाढत गेल्ले आसा आनीक गोंयचो जो गृह खातें आसा गोंयची जो पुलीस आसा ते खंय तरी कुचकामी ठरले आसा अशें दिसून येता कारण लोकांचो विश्वास हो पुलिसांचे आसा आनीक पुलीस हें रक्षण करपा खातीर आसा ताका लागून ह्या पुलिसान जातींतले लोकांचें रक्षण तशेंच जे लोक आसा गांव आसा तो सांबाळपा खातीर वावरपाची अत्यंत गरज आसा. ज्यो वाडती केसी ज्यो आसा ज्यो मर्डराच्यो आसल्यो किंवां चोरीच्यो अशीच एक केस आसा चार दिसां भितर कुळी पोलीस स्टेशनाच्या हद्दीक तीन घरांक चोरी जाली कंटिन्यू तीन दीस. मागीर हेका जबाबदार कोण? हेका जबाबदार आसा कुळी पोलीस स्टेशनाचे सगळे अधिकारी पोलीस निरीक्षक आसा प्रज्योत फडते. कारण ह्या प्रज्योत फडतेन खंय तरी गस वाडोवपाची गरज आसली. जेन्ना फस्ट डे जेन्ना चोरी जाता तेन्ना दुसरे दिसा खंय तरी पुलीस बंदोबस्त वाडोवपाचो आसलो पूण तें जालें ना कारणान हांगा दोन दीस कंटिन्यू चोरी जाल्या आनी कंटिन्यू तीन दीस हे चोरी जाल्ले आसा. म्हणटगीर एक एकंदरीत जर वातावरण पळयत जाल्यार कुळेचे लोक सद्याक भिल्ले आसा. लोकांचो विश्वास जो आसा पुलिसांचेर तो आयज उडत गेल्लो आसा. कारण जेन्ना आमी पळयता कुळी रेल्वे स्टेशन जें आसा तें कुळेच्या बाजारां भितर आसा. खंयचोय चोर जर येयलो चोरी करून गेलो जाल्यार परप्रांती जर आसल्यार ते रेल्वेचे बसून पसार जाता. आतां हांकां धरप कोणी? पुलिसाची गस वाडोवपाची पुलीस वाडोवपाचें हें काम कोणालें? ही जबाबदारी पुलिसाक खबर आसपाक जाय, त्या कन्सर्न पुलीस इन्स्पेक्टराक खबर आसपाक जाय. पूण हें जायना. आयज पुलीस डिपार्टमेंट आसा गोवर्मेंट आसा ह्या पुलिसाक सगळ्या रस्त्यार हाडटा आनी फक्त हॅल्मेट आनी मास्कां तालांव दिवपाक दवरलें आसा तेंकां. लोकांक अक्षरशा सतायता पूण लोकांचें रक्षण करपाक हें पुलीस कमी पडलें आसा. ताका लागून खंय तरी पुलिसाची गस ही कुळे भागा वाडोवपाची जाय आनी वाडोवपाची गरज आसा अशें कुळेच्या लोकांनी सांगलें आसा. जर तर विश्वास जर उरपाक जाय पुलिसाचेर आनी लोकांचे जनते मदीं जर विश्वास जर उरपाक जाय जाल्यार एकंदरीत हें जर वातावरण जर पळयत जाल्यार सुदारपाची गरज आसा. आतां ह्या पुलीस इन्वेस्टिगेशना भितर चोरांक कितले दिसान धरतले हें पळोवपाची आयज लोकां मुखार एक आनी पुलिसां मुखार एक मोठें एक प्रश्नचिन्न निर्माण आसा आनी पुलिसाक एक चॅलेंज जाल्लें आसा. इन गोवा खातीर उदय एक सांगे.